मतदारसंघां भितर आसा आनी सांगेच्या उगे ते आमी जर पळयत उगे ते आमी चिऱ्यामान ह्या दरम्यान जर गेले ह्या रस्त्यान जर सफारी करपाक लागले ह्या रस्त्यान जर रहदारी करपाक लागले आनी मोस्टली आमी पळयतात टू व्हिलर जेन्ना घेवन वयतात तेन्ना कितले त्रास जाता हे आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान तुमकां दाखोवपाक करतात. हांगचे PWD म्हणजेच हे जे रस्ता विभाग डिपार्टमेंट आसा ते न्हिदलेले आसा काय कितें, कारण जेन्ना पावसाक जेन्ना उदक जेन्ना रस्त्यार येता तेन्ना ताका खंय तरी वाट दिवपाक वाट मोकळी करपाक जाय आनी ते उदक सुरळीत खंय तरी वचपाचें आनी रस्त्यार येवपाक जायना किंवा टू व्हिलर फोर व्हिलर हांकां त्रास जावपाक जायना हेजे खातीर प्रोविजन करपाक जाय. पूण ऑफिसर जे आसा ते मोबायल घेवन हांगा ऑफिसांक बसले दिश्टी पडटा, पूण रस्त्यार अशी जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना तांकां पळोवपाचो टायमूय मेळना. कारण जो रस्तो आमी उगे टू जर चिऱ्यामान जर गेलो जाल्यार टोटली रानमळ्यांतलें उदक जें आसा जें पावसाळी उदक येता तें उदक सगळें रस्त्यार येता आनी रस्त्यार जवळ जवळ धपरभर उदक इतलें निर्माण जाता. आमी दाखयल्लें आसा गाडी कशी पद्दतीन फोर व्हिलर काडटा किंवा टू व्हिलरीक कित्याक त्रास जाता तेवूय सांगता. जेन्ना रानांतल्यान जेन्ना उदक व्हांवून येता तेन्ना तेजी बरोबर जी माती आसा किंवा बारीक दगड आसा फातर बारीक आसा किंवा तो सोकरा आसा तो सगळो रस्त्यार व्हांवून येता आनीक स्कुटर जेन्ना चलयतात टू व्हिलर वयता तेन्ना ह्या हितून भितर ते स्लीप जावन पडटा. हितून चडशे दुखापत आनी अपघात जाता ते महिलांक जाता कारण तेंचेर कंट्रोल जायना आनी जी हुशार आसा ती कशी तरी कशी काडटात. पूण आयज ह्या परिस्थितीन जर पळयत जाल्यार धपरभर उदक एक 5-6 जाग्यांनी हें दिश्टी पडटा आनी जे डिपार्टमेंट जे आमचे रस्ता विभाग आसा ते सुस्त जाल्ले आसा. तांकां एक खंय तरी चपराक बसपाक जाय. तांकां पावसाक ज्या ज्या जाग्यार उदक उरता थंय JCB किंवा कामगार व्हरोन तें उदक कशे पद्दतीन सायडीन घालपाक जाय हे ते प्रोविजन करपाक जाय. लोक जे आसा टू व्हिलर फोर व्हिलर हे रोड टॅक्स भरतात आनी तेन्ना रस्तो हो सुरळीत मेळपाक जाय आनी हो रस्तो जर सुरळीत मेळना जाल्यार हे डिपार्टमेंट कित्याक जाय. आनी ह्या डिपार्टमेंटाक म्हाका दिसता CMान खंय तरी इंस्ट्रक्शन दिवपाक जाय की अशी पद्दतीन सांगे भागां किंवा बाकीच्या वाठारांक भितर जर उदक रस्त्यार येता आनी तें उदक जर लोकांक त्रास करता जाल्यार ह्या उदकाक वाट मोकळी करून दिवपाचें काम जें आसा तें बांदकाम खात्याचे रस्ता विभाग डिपार्टमेंट जो आसा तो PWDचें काम आसा. इन गोवा खातीर उदय देयकर सांगे.